एकूच हो इश्यू पायपालीन बसतलो सो तुमी जाते भाशेन बसपाक ट्राय करया कळ्ळो काय न्हू टील वी गेट जस्टीस आनी आमकां एक कसली शिवार न्हू कित्याक कितें कंप्लेंट करता वचपाक इतलें गेलां कोण येवं आमकां जाय आमकां जाय आमचो रस्तो आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो रस्तो आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचो रस्तो आमकां जाय वी वॉन्ट Justice. वी वॉन्ट Justice. वी वॉन्ट Justice. ते नोटिफाय केल्ले आतां रोड ना Notify ना. चोय आतां तेगे बिल्डींग इतली एरिया तेणी हें केल्या हा ना होईल वाटून आमगेल्यो ओके इश्ट तुमी तुमी हांगा आम्ही आमच्या रस्त्यार लागून बसले आमकां रस्तो ना म्हळ्यार तुमी सदां बसता हांगा रस्तो जे पर्यंत आमकां आमचे रोड मेळना ते पर्यंत आमी ना बसतली बसतली सो पंचायत कितें सांगता पंचायत आमकां काय सांगना थंय रस्तो आसलो तुमगे पयलीं पळय आमी पयलींसान आमगे ही 500 वर्सां पयलीं खबर 500 वर्सां पयलीं खबर आतां आमगे पिळगा 7-8 पिळगा सुमार येवन गेल्यो पूण आमगे गांवांत पयलीं म्हणजे पयलीं बेश्टी बेश्टी वाट आसल्यो वाट चलोन वचपाक वाट आसल्यो जे बिल्डींग काडटा न्हू ते थिंगा मेन वाट आसलोली सारकी वचपाची त्यो आतां आमगेल्यो त्यो बिल्डींग काड म्हणून बिल्डींग काडटा म्हणून सगळे ब्लॉक जाला आख्खे फूल आतां तुमगे घर आहा थंय सगळ्यांनी पयलीं कांय खबर नासली आमकां त्यो खबर नासतना भाटकारागे बुकदो मारलो तेणी आख्खे धानाबस केल्यो सामके गरीब लोकां आमकां नॉन हालो लोकांक फटयलें आनी कायशाकाय मेजून दिलें आनी कायशाकाय आमी पेपर करपाक लायले वाट खंयच्यान आहा रस्तो खंयच्यान आहा तेन्ना आमकां दाखोवना आनी आमकां तें कांय कळप ना आमकां शिकप ना आमी एक नेणार इशी आनी जाणार आसलो तेंच्यांनी आमकां फटयनी आनी तेमकां आमगे घर म्हणाका आनी कितें म्हणाका ते आमी आपल्यागे प्लांटाचेर दाखयनी आमी कितें म्हणटा भाटकरांनी पासून भाटकरागे मुद्दमान पासून मेजीत आसून कितें दाखोवपाचें उमके आडीचे वाट आहा उमके आडीचे रस्तो आहा उमके आडी हे घरा रस्तो तेणी अशें म्हूण आमकां सांगपाक आसलें आमी सांगनासल्यान आमकां कांय कळना जाल्यान आमकां ती बिल्डींग काडून आमी तेणी ज्या सगळ्या लोकांनी हें केलें आपल्यागे घर नांवार करून घेयली आनी हांवें मुगे घर नांवार करूं ना लोकांगे सगळ्यांगे जाण 10 वर्सांनी हांवें कितून तेंपान अशें हांवें मुगे घर मागीर मुगे जायन लोकांनी आमी नांवार गेले म्हूण आमकां तें कांय सांगना भाटकारागे मुद्दमान भाटकार मेलो भाटकारान पयलीं लोकांक सांगलो खंय आमगे हे मुणकारां बगर कोणाकूच न्हू अशें म्हूण तेदोन आमगे लोकांक पयलीं लोकांक कांय कळना न्हू ती भाटकाराकडच्यान एक सायन घेवपाक भाटकार मेलो भाटकारागे चोल मेलो आनी भाटकारागे एक चेड आहा तो अमेरिका आहा काय पुर्तुगाल आहा ते आमकां कांय खबर ना हे भाटकारागे चेडवा गेलो चेडो नातू चलयता हें सगळें नातवांनी आमकां सायन घेवन सगळें नांवार करून तेणी पयशे घेवन हायले तो रस्तो दिना म्हण तुमकां आतां रस्तो म्हणटा आमगे हेजेर ना न्हू प्लांटाचेर बिल्डींग येवन दाखयता पब्लीक म्हूण दाखयना न्हू आम कितें म्हणटा तुगे बिल्डींग काडीच आमच्यान बिल्डींग गरीब लोकांच्यान बिल्डींग तुगेली कोर्टान सजोवं जायना जाल्यार तुगे ती बिल्डींग आमगे रस्तो आमकां दी आनी ती बिल्डींग तुगे काडीच आतां आमच्यान ती बिल्डींग चलोवपाक जायना कोर्टान बिटा कोर्ट केसो तर आमी म्हणय न्हू सदां म्हणून आहा आनी कोर्टान गेलो परत अशें गोवा सुद्दां गेले म्हूण फायदा म्हणून आतां आमी पळयला की तुमी आतां प्रोटेस्ट स्टार्ट केला आहा पूण हितूक आमदाराचो कितें रोल आहा तुमच्या आमदाराचो आमी एक आमदारा कित्याक आमदार म्हणतो ह्या इशुवाचे सायलन्स आसता सो सायलन्स स्पीक्स डिफरंट थिंग्स सो आमी आतां हो तो रिन्युअल आयिल्लो पोर ते मागीर आमी आमदाराक 2 लेटर हें केली इंटिमेशन केलें आमकां हेचो ह्या इशुवाचो आमकां हेल्प कर म्हणून तेर भायर हांव पर्सनली आनी कायतान सर पर्सनली वचोन तेका मेळ्ळें तेणें सांगलें आपूण चोयता पूण चोयता हांव कित्याक आमदारा हें कोता ही पंचायत जावन आसा बीजेपी सपोर्टेड पंचायत आनी तेका काब्राल सपोर्ट कोता सो हे पंचायत तरी आमकां ही पंचायत कितें आहा हे लोकां बसोत ना जाल्यार कितें आहा आमी सगळे कंप्लेंट आतां 7 वर्सां जालीं आमी ह्या रोडा लागून झगडटाय आमी हें झगडपाचें आमी बिल्डरा काय म्हणा कित्याक पंचायत इज एंटरटेनिंग द बिल्डर इफ ह्या कंप्लेंट तरी पंचायतीक आतां पंचायतीन बिल्डराक विचारपाचें तांगे रोड हुंयगा म्हणून आज पासून म्हाका दिसना पंचायतीन चाल म्हणून पोर हांवें तुगेल्या न्यूजाचेर चोयल्लो सरपंचा हो इश्यूय खबर ना अजून सारको कितो होगोत आमदारा इतले इंटरव्यून जावपा जाय न्हू नाजाल्यार बीजेपी ही पंचायत आसून कितें फायदो ना जाल्यार आमी आमदारा फुल्ली हेका रिस्पॉन्सिबल कोताय कित्याक एटलिस्ट तो तरी ना जाल्यार आमकां हो न्याय दिवचो
कित्याक आमदारान आमकां हे इश्यू दुसरी हांवें चलते कोतान आतां रिसंटली फातोर्डाचो आमदार विजय सरदेसाय तेणी तेगेले हेतून कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्रोजेक्ट येतालो बिग लोक गेलो तेण म्हणलें लोकांक तरी नाका आमकां नाका पूण आमी कुचड्याच्या गांवांत कितें जाता तें कांय कोण आमी 7 वर्सां जालीं आनी कंटिन्युअसली आमदाराक फॉलोअप करीताय पूण आजून आमदारान आमकां एश्युरन्स दिलना तुमकां लोकां तरी नाका जाल्यार नाक म्हणून ओगी रावता ओगी सायलन्स ओन्ली ओगी रावता चोया कोरया हेंच उतर आमदाराचें पूण हे उतरां आमकां कितें सोजमावपाचें फकत लोक त्रास काडटा आमदार आपणाक कितें करपा तें कोता पंचायत आपणाक कितें करपा तें कोता बिल्डर आपणाक कितें करपा जाता लोक अशी रस्त्यार येवपाचे म्हाका दिसता ह्या सरकारा हो हे पंचायती दिसता हे स्ट्रायक कोल शिवार कांय कळना आनी आमी आमकां जात ते भाशेन कोर्टान गेले सगळी केले हो मॅटर कोर्टान आसून पासून तरी आमकां न्याय मेळना आमकां खबर ना कोणा बरें वचपा तें तेका लागून आमी पंचायत सांगलां तुका तरी तुगली पंचायत तरी आनी हो बीजेपी सपोर्टेड पंच काब्राला गेलो इतलो पासून आमी तेका सांगलें तूं तर तुगेलो आमदार तुका तर सपोर्ट करना जाल्यार हो इश्यू कितें जातलो आनी आमचे पासून कितें जातलें तेका हांवें सांगलां तो तेणा निर्णय गेले हांव शाबास कितें तेका तेण तो हो इश्यू जावप पासून हिंगा रावतलो म्हूण सांगलां सो आमी फकत आमदारा इतलें मागताय प्लीज ह्या आमच्या ह्या लोकांक 70 हाऊसेस रजिस्टर्ड हाऊसेस देर आर मोर दॅन 70 हाऊसेस देर इज नो रोड टू गो सो आमदारान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी आमकां न्याय दिवचो थँक्यू आतां तुमी प्रोटेस्टा सगळे गांवचे लोक तुमी पंचा वांगडा बसतले आमी बसतले कित्याक आमी आयज कोणा सांगला आज आमी हो पंच बसतो म्हणून आमी येयले आनी आतां लोक सगलो एक जाला कित्याक आमी हिंग पॉलिटिक्स कोनाय कित्याक आमच्या गांवांत जायती आहा बीजेपी आहा काँग्रेस आहा आरजी आहा सगलीं आहा पूण ह्या इश्यूवाचेर आमी सगळें सांगलां ह्या इश्यूवाचेर पॉलिटिक्स नाका कित्याक पॉलिटिक्स येतले वयतले पूण हो इश्यू रोड एक पाट बिल्डर्सान तरी हें केलो आमकां तरी ना केलो जाल्यार आमकां रोड मेळपाना सो तेका लागून हे इश्यूवाचेर आमच्या वाड्यार नवी मोठी आनी प्लस सरावंडींग आख्या तिलामोळ जायते जाण आमकां सांगताय हो इश्यू कितें इतलो इलिगल कोत जाल्यार पंचायत कितें ओगी आहा काय म्हणून टीसीपी डिपार्टमेंट एसकोन परमिशन दिता काय म्हणून लोक आमकां क्वेश्चन करता सो आमी टीसीपी पासून कंप्लेंट दिली आमदाराक कंप्लेंट दिली पंचायती कंप्लेंट दिली आनी आमकां खबर ना कोणाक कंप्लेंट दिवपाची फकत ह्या रोडा लागून बेसीक नेसेसिटी एंड रायट टू वोट इज आर रायट सो आमी फकत रोडा लागून ह्या इश्यूवाचेर कितें प्रोटेस्टा बसल्या आयज आमी म्हजिना कायतान कारवालो शेल्डे वॉर्ड नंबर 5 हांव पंच जावन आसा आनी नवी मोटी हो वाडाक सर्वे नंबर 25/13 शिरवय ह्या वाडान एक कमर्शियल काम रेजिडेंशियल एक बिल्डींग येता आनी ही बिल्डींग येवन आमचे जे पारंपारीक रोड आसले ते ह्या बिल्डिंगेचे FARाक यूज केल्ले आसात आनी ह्योय तर बिल्डिंगेचो FARांतल्यान हो प्लॉट तरी डिमार्केट करून पळयलो जाल्यार जे रस्ते आज आसात ते ह्या बिल्डिंगेचे जावन आसात आनी ह्या बिल्डिंगेचे तर हे रस्ते जाले जाल्यार आमच्या सकयल्या सर्वे नंबर 25/13 तांकां रोड म्हणटो ना आनी हितून कमीत कमी 40 मायज घरां आसात आनी ही ओन घरां त्यांनी लँड घेवन ह्या भाटकारा कडेन त्यांनी तेजी सेल्डीड बी आसात ह्या लोकांक हो रोड तरी एज पर द प्लॅना प्रमाणे उरलो जाल्यार तांकां रोड आसपाना रोड ब्लॉक जाता रोड म्हणल्यार तांकां रोड आसपाना कायद्याचो ताका लागून आमची एक उल्लेख आसा शेल्डे पंचायतीच्या सरपंचाक सेक्रेटरीक ह्या लोकांनी 4 कंप्लेनी दिल्ले आसात आनी 2 आतां बॉडी मिटींग जाल्ले आसात ह्या दोनूय बॉडी मिटींगेक तेंचो कोणाकय बिल्डराक लायसन दी म्हणून जालें ना तरी आसतना ताका टेक्निकल क्लियरन्स हाडले उपरांत ते आतां दिवपाच्या वाटेर आसात हें आमी आयकल्लें आसा आनी अशें सेक्रेटरीन आतां सकाळीं म्हणलां की तेंचें लायसन कायद्या प्रमाणे डीम टू टेक्निकल क्लियरन्स येयल्ले उपरांत 15 दीस जाल्यात ताका लागून तें डीम जाता आनी तें लायसन दिवपाकूच पडटा आमचो खर विरोध आसा म्हजो कित्याक दोनूय मिटिंगेक हांवें ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा आनी दोनूय मिटिंगेक हांवें आनी दिप्तीन आनी हेरूय मेंबरांनी कोणी दी म्हणना जरी तर कोण डी म्हणटा ताणें उगडीपणी सांगचें दी म्हणून पूण अजूनय पासून हेजेर विरोध आसा बॉडी मिटिंगेक अशें हेका लागून हांव सरपंचाला मागतां जें कितें मिटिंगेक थारता ते निर्णय तुवें घेवचो वाड्याच्या लोकां लागीं जे कितें तेणी बरोवन दिल्लें आसा तेंय तपासून पळोवचें आनी जो प्लॉट तांणी हे बिल्डिंगेक दाखयल्लो आसा तो व्हेरीफाय करून डिमार्केट करून आनी तेजे उपरांत पब्लिकाचो रोस आसा वो ना हें पळोवन निर्णय घेवचो म्हूण मागता जे परी हो निर्णय जायना ते मेरेन हांवें आतां थारायलां 11 की हांव हिंगा कंटिन्यू हिंगा बसतलो पंचायतीच्या मुखार जेन्ना पासून आमच्या ह्या नवी मोडीच्या लोकांक आनी सर्वे नंबर 25/13 शिरवय हे विलेजीच्या लोकांक न्याय मेळ पासून आमी नॉन स्टॉप हांगा बसतले आनी जेन्ना पासून आमकां न्याय मेळना
ते मेरेन आमचो हे स्ट्रायक चालू उरतलो देव बरें करूं.